Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. त्या प्रमाणे खास करून महाराष्ट्रांतल्यान येवपी सिंधुदुर्गा बॉर्डर जी आसा हांगासर खूब मोठ्या प्रमाणात स्क्रिनींग आमी सुरवात केला. सस्पेक्टेड जो कोण दिसता पळय न्ही, ताच्या खातीर ताका आयसोलेशनान दवरप हें सुरू केल्लें आसा. वटेवर आमी लॅब सेटअप आनी हाची तयारी केल्या. So all prepared, sir. Yes. सो आमी हांगा अपॉयंट केल्ले आसा टू कंट्रोल करपाक जे भायले जे लोक जे गोवात एंट्री करता तांचेर कंट्रोल घेवपाक. मेन म्हटल्यार कितें, आमी पळयता जे लोक कोण एंट्री घेता तांचे आमी कोवीड नेगेटीव सर्टिफिकेट तांचे कडेन आसपाक जाय. ज्या मनशां कडेन, ज्या लोकां कडेन कोवीड नेगेटीव सर्टिफिकेट ना तांकां आमी होल्ड करता आनी तांकां रिटर्न धाडटा आनी तांकां कंपल्सरी आसा की कोवीड नेगेटीव सर्टिफिकेट घेवन गोवात एंट्री करपाची. आनी हेज्या पयलीं जे आमी ज्यो व्हेकल्स येताले, गुड्स इसेन्शियल सर्वीस जी आसली पळय, तेंचे आमी थर्मल स्कॅनिंग करता, तांचो बॉडी टेम्परेचर चॅक करता. आनी हेज्या भितर जर कोण आमकां असो मेळ्ळो की मनीस भितर तेजो बॉडी टेम्परेचर जर हाय आसत जाल्यार ताका आमी होल्ड करता आनी तेजो नॉर्मल जायसर ताका दवरता आनी मागीर ताका भितर धाडटाले. आनी तांकां इन्सिस्टूय करताले की सपोज चड जर बॉडी टेम्परेचर मेळ्ळो जाल्यार तांच्यांनी आपली एक चॅकअप करपाचें, नियरस्ट PSC किंवा हेल्थ सेंटर खंय आसा पळय थंय वचून चॅक करपाचें. आतां आयज कितें जालें तर पयलीं आमी तांकां नेगेटीव सर्टिफिकेट ना म्हणून कितें करताले, रिटर्न धाडटाले आनी जे खंयच्यान आयला पळय थंय तेंच्यांनी चॅक करप आनी परतून येताले ते. पूण आयज पासून हांगासर प्रायवेट टेस्टींग स्टार्ट जाल्लें आसा, Arogyam pathology and Thyrocare private limited हेच्या अंडर. आनी आयज हांगासर 24 वरां ते काम करता आनी डेली बेसिसाचेर ते काम करतले. आनी ते हांगासर एंटीजन टेस्ट करता, रॅपीड एंटीजन टेस्ट आसा. आनी ते जे कोण नेगेटीव ते कोणाक नेगेटीव सर्टिफिकेट आसा तांकांच हांगा भितर एंट्री मेळटा आनी जे कोण पॉझिटीव आहा पळय तांकां आमी एंट्री दिना.